प्रितीच्या भावा भयणी, आयज साद्या काळाचो चवथो आयतार खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी भरून आमी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या। आयच्या दिसा आमी दोन खेरीत समारंभण्यो पाळतो। पयली बाळका जेजू देव मंदिरांत भेटयलोलो ती दोबाजीक समारंभणी, आनी त्याच बराबर आमच्या गोंय दामावच्या महाधर्म प्रांतांत जेजूचे वळखीचो दीस पाळटा। ह्यो दोनूय समारंभण्यो मनांत दवरून आयच्या सेवा धर्मांचो विशय वचात दोतोनींतल्यान देवा उतराचो परजोळ फांकोयात असो विंचून काडला। जुझेन आनी मारियेन जेजूक देव मंदिरांत हाडून धर्माचे कायदे पाळले। जेन्ना सिम्याव पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान जेजू बाळोक चडवणदार म्हूण वळखलो, तेन्ना ताका आपल्या हातांनी घेवन पोरजांक उजवाडायतलो उजवाड म्हूण ताणें परगोटले। आमच्या हातांत आसलेल्यो ह्यो वाती ह्याच पोरजांक उजवाडायतल्या उजवाडाची खुणा। घेयात उजवाड क्रिस्ताचो म्हूण हो उजवाड आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां दिल्लो। आयज ह्यो पेटलोल्यो वाती आमच्या हातांनी घेवन बावतिजमाच्यो भासावण्यो नव्यान नवसरून होच जेजूचो उजवाड सगळ्यांक फांकारूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान मागताना दोतोनीच्या वावरांत मिसळ आसलेल्या खेरीतपणी लौकीक संदेशकारां पासत मागुया। मलाकियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, पळय म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पातयतलो। ज्या सोम्याक तूं सोदताय तो ओचीत देव मंदिरांत भितर सरतलो, आनी ज्या कोराराच्या दुताक तूं घेवंक आशेताय पळय तो येतलो अशें दोळबारांचो सर्वेस्पर म्हणटा। ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिश्टी पडतोच कोणाच्यान उबो रावंक जाय? तो जावन आसा शेटीचें आंगठें आनी धोबयाचो खाल। रुपे नितोळ आनी निर्मळ करतल्या भाशेन तो आपल्या आसोनार बसतलो। लेवीच्या पुता धुवांक तो निर्मळ करतलो, आनी तांकां रुपया आनी भांगारावरी निर्भेल करतलो। आनी तेन्ना ती पुर्तेपणी सर्वेस्पराक आपल्यो भेटोवण्यो करतली। जशें म्हाका आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदाची आनी जेरुसल्याची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानतली। देवाचे उतर हे आमचो जबाब। कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर। दारवांट्यानो, तुमचे माथें वयर उखलून दवरात। पुर्विल्ल्या दारवंट्यानो, तुमची तोरणां उंच उबारात। मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात। जबाब। कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर। कोण तो मोहिमेवंत राजा? तो सर्वेस्पर बळिश्ट आनी धिरादीक, झुजांत काळजीदार सर्वेस्पर तो। जबाब। कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर। दारवांट्यानो, तुमचे माथें वयर उखलून दवरात। पुर्विल्ल्या दारवंट्यानो, तुमची तोरणां उंच उबारात। मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात। जबाब। कोण तो मोहिमेवंत राजा?
मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर. कोण तो मोहिमेवंत राजा? तो दळभरांचो सर्वेस्पर, मोहिमेवंत राजा तो. जबाब: कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर. हेब्रेवांक बरयलोले चिठीवेले वाचो. भुरगीं सोम सारक्या रोगतामासाची देखून जेजून त्याच रोगतामासांत वांटो घेतलो आनी ह्या वरवीं मोरणाचेर पदवी चलयतालो ताचो म्हणजे देंवचाराचो आपल्या मोरणा उद्देशी ताणें नास केलो आनी मोरणाचे भिरांतीन आख्या आपल्या जिवितांत गुलामपणांत जियेतालीं तांकां सुटका दिली. खरेंच देवदूतांक ताणें आपणाचे आदीन करूंक ना, पूण अब्रामाचे संस्कृत. ह्या पासत पोरजेच्या पातकांचे बोगसोणे जोडून घेवचे खातीर देवा फुडें दयाळ आनी विस्वाशी महायाज्ञीक जावं सोगटांत ताणें आपल्या भाव भयणी सारको जावचें पडलें. ताची पयली उपद्र्यां वरवीं परिक्षा जाली देखून आतां उपद्र्यांक सांपडटात तांकां तो आदार दिवंक शकता. देवाचें उतर हें. उद्गार. पोरसांक उजवाडाय तो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारयेची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर जेजू जेरुसल्याक गेले. कित्याक जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें समृद्धींत बरयलोले आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर समृद्धींत सांगला त्या प्रमाणे कवड्यांची जोडी ना जाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हांचो योद्न समोरपूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमियोन नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुसल्यांत आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्वरान माखलोल्याक पळयल्या शिवाय तो मोरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका पळीत केलो. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणेंय ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हळें, तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या चाकराक आतां धन्य शांतीन वचून दी म्हूण मागता. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हज्याच नदरेन हांवें देखली. पोरजांक उजवाडाय तो उजवाड, तुजे पोरजे इस्रायलाचो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिमियोनान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक
कुरू कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिन्नां उक्तीं जातली आनी एक तोरसा तुजो आत्मो आसपास वितोली. आसेराच्या कुळाची फान्योल्याची धूव अन्ना नांवाची एक भाकणारीण आसली. ती चोड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाल्या उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बराबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्साचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणी करून ती देव भोगतीण जियेताली आनी देव मंदीर सांडी नासली. ती त्याच वेळार थंय पावून सोरून देवाक वाखाणूंक लागली आनी जेरुसलेमाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्या सगळ्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे समूर्ती प्रमाणे करचें आसलें तितलें केल्या उपरांत ती गालिलियांत आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन भरून घोटायेन वाडोवन वेतालो आनी देवाची जोत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आमच्या पाप साहेबान क्रिस्पांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपले पोरजेक उर्बेन देवाच्या उतराची परगोटणी करून कृपा आनी बोर बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी देशाचो कारभार चलयतना देवाच्या उतराच्या उजवाडान दर एक निर्णय घेवन तांकां बापाचें बोड मागुया. जेजूचे वळखीचो वाव उमेदीन फुडें व्हरतना देव संदेशकारांनी आनी शाळांनी दोतोन शिकयतल्या शिक्षकांनी सोंसणीकायेन शाणेपणान आनी सहभागेलीपणान वावरून आपले शिकवणेंतल्यान देवाची वळख दिवंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया. देवाच्या उतराची परगोटणी जेजूचे वळखींतल्यान करूंक आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत दोतोनीचें केंद्र परसभर भावार आकारणेचो वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडून सोमेस्तांच्या भावार्थाची वाड करूंक प्रयत्न करता. केंद्रांत वावुरतल्यांक आनी ह्या बऱ्या वावरांत तांकां आदार सहकार दितल्यांक उपोट बेसांवांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया.